म्हणजे कपेलाक जायते जाणां येतात. रेतेरे मंदिरांत ती जायते जाणां शुक्राच्या रेतेरेन भाग घेतात. पूण तांची एका तरणाट्याक हांव पळयतां, कितलेशे तेंपां जावन तो एग्जाम बरोवन आसा. 1 या 2 या 3 मार्क्स चड उणे जातात. पूण तो रेतेर येवचें सोडिना. तो म्हणटा हांव येतालोच, हांव देवा लागीं आसतालोच. म्हाका ताणें केदाळां दिता त्या वेळार हांव घेतालो. त्या देखून आमी थोडे फावटी म्हणच्या, गॉड डिलेज बट ही नेवर डिनायज. ही डिलेज इन ऑर्डर टू गिव द बेस्ट. बऱ्यांतलें बरें तुका दिवच्याक देवान फाटीं घालां जावंक पुरो. थोड्यांक थंय वचोंक निर्मिना. ते जाल्यार ती म्हणटात म्हाका वचोंक मेळोना. पूण तुका वचोंक मेळ्ळ्यांतलें बरें जालें. कित्याक थंय जायचे अनाहुतां तातूंत जावन तुका देवान राखलें म्हणटा आसतना वय पयलें म्हाका कळनातलें देवाक हांव दूर सोदतालो. आतां म्हाका कळटा थंय म्हाका व्हरनातलें देवान बरें केलें. देवाक कळीत आसा म्हज्या मोगाच्या भावा आनी म्हज्या मोगाच्या भयणी, म्हज्या मोगाच्या भुरग्या, तुका तें कितें दी जाय, खंयच्या रिती दी जाय. त्यात देखून म्हणटा ह्या संवसारी आसलो बापूय एका भुरग्यान तेच्या भुरग्यान मास्टर विचारीत जाल्यार तो इच्छु दिताय, सोरोप दिताय, फातर दिताय, वायट दिताय, कितें नाका जाल्यार विकाळ वस्तू दिताय ना. एका दोळा तो तुका बरें दिवंक ताका कळीत आसा तर सर्गीचो बाप तुका कितल्या वर्त्या मापान दिवचो ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. परत तुमकां या वर्त्या दिसाक वर्त स्वागत मागता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यानो. देव काकुतीचो जागोर आमकां सदांच राखता आनी पसता. आनी अशें आसता आमी विचारिल्लें तो दिता घेयना. म्हणलें बघा पळय थोडे फावटी आमच्या थंय आयलां तर बोवापरबायची एक कंतार आसा, वॉट ए फ्रेंड वी हॅव इन जीजस. Dolab Jesu mogal vodar, kitlo mawal istam so, amche sange disratrauta, amka sambal salaita, tache baga erko asa, sampon pritma kartalo, taso sangatam kadita, wanta devik magaso, kakutachi kedi warti, birmati so daryato, Vecik atmang patlandarta, aplas rakta nanaita, bapa dita tangka wopon, gur peshelanetaita, aplan rakmas tangkang kawo. तांचेतो एक जाता. वय मोगेच्यानो जायत्या जाणांक आमकां बोगलां जावंक पुरो हांवें विचारिल्लें देव दिता गी. मातेवचो वांजेल 7 अध्याय 7 वळ. जें कितें तुका जाय तें तूं विचार. आनी तेच वांजेलांत आमकां सांगलें आसा, बडेया तुमकां उक्तें जातलें, सोदा आनी तुमकां मेळटलें. आपुरबाय तरान तो म्हणटा जें कितें बापा लागीं तुमी मागतात तें तो तुमकां दितालो. मार्काचो वांजेल 1 अध्याय 10 वळ 40 वळ आमी पळयली जाल्यार आमकां पळोवंक मेळटा खोडकार जेजूक पळयलें तो म्हणटा, जेजू तुजी खुशी वय जाल्यार म्हाका नितळ कर, तुजी खुशी वय जाल्यार म्हाका नितळ कर. आनी त्या प्रमाणे आमी पळयता जेजू ताका म्हणटा
वय ही म्हजी कुशी जावन आसा, तूं नितळ जा. ह्या कोडकारांतय जेजू येदोळूच ताका नितळ करचो वैज म्हणलें ताका कळीत आसलें. काकोद्दार जेजू म्हण ताका कळीत आसलें. ह्या देखून तो म्हणटा तुजी कुशी वय जाल्यार म्हाका नितळ कर. आनी तीच कुशी जेजू ताचेर पसरिल्ली जावन आसा आनी तो कोडकार नितळ जालो. व्हडा संतोशान देवाक आर्गां दिवंक शकलो. आनी तस कोडकार जेजू सांगता एक जावन देवाक देवाची महिमा ताची पदवी वाखणत आसतना जायतो लोक हें पळोवन ताका सत्मानलेले जावन आसात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आनी त्याच प्रमाणे आमच्या जिवितांत आमी पळयत आसतना जेजू आमकां म्हणटा आस्क अँड यू वील रिसीव, सीक अँड यू वील फायंड, नॉक अँड द डोर वील बी ओपन टू यू. आनी हें अपुरबाय तरान विचार आनी तुका मेळटलें. माग आनी पळय तें तुका मेळटलें. आनी तो खंडीत जावन ताच्या दारार मारिल्ल्यांक केन्नाच ना म्हणना. अशें आसता बार्तिमेस तो जल्मान कुड्डो जावन आसलो. जल्मान कुड्डो जावन आसलो बार्तिमेय कितें करता? बार्तिमेय चिंता जेजू ह्या वाटेर येता खंय, जेजू ह्या वाटेर येता आसतना खंडीत जावन म्हाका तो गूण करतालोच. तो एक भावार्थ ताचे थंय आसलो, तो एक बरवसो ताचे थंय आसलो. आनी तो म्हणा लागलो खंडीत जावन तो म्हाका गूण करतालो. आनी अशें ताणें गूण करचे वर्तेपण बार्तिमेस येदोळूच बगून आसा ताच्या काळजान. आनी हें ताणें बगचें बरेंपण ताका गूण करूंक शकता. कित्याक ताच्या जिवितांत जायते कश्ट आसलो तो, ताच्या जिवितांत जर तो व्हडलो तो भीक मागच्या स्थितीर तो आसलो. भीक मागतालो त्या देवाळा लागीं. आनी देवाळा लागीं थंय भीक मागता आसतना ताका बगुल्लें जावन आसा जेजू म्हजो ताळो आयकतालो. आनी जेजू येता आसतना तो व्हडान बोब घालता आनी म्हणटा जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. आनी ह्या वेळार कितें जालें? थंय तो लोक म्हणा लागलो वगेत राव, उलय नाका, तोंड दाम, कित्याक तुजे ताळो जेजू आयकना. पूण आनीक वर्त्या मोगांत बार्तिमेस बोब घाली लागलो. एके दोळा ताणें बोब रावयल्ली जाल्यार ताका कितेंच मेळटना. आनीक वर्त्या मोगान तो बोब घाली लागलो. आनी ह्या वेळार जेजू ताका विचार लागलो हांवें तुका कितें करीत जाय? आनी बार्तिमेय वर्त्या मोगान म्हणा लागलो म्हाका पळोवंक दिश्ट जाय. आनी जेजू त्याच वेळार ताका म्हणा लागलो घे ते दिश्ट. आनी बार्तिमेस आपल्या जिवितांत पयले फावटी पळोवंक शकलो. हे सगळे पृथ्वी तो पळयतालो, हर एक तो पळयतालो. आनी अशें आसता बार्तिमेयाच्या जिवितांत कितलेशें बरें जालें. आनी तो देवाक वाखाणूंक लागलो, देवाक वर्त्या तरान आर्गां दिवंक लागलो. मोगाचे भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी चिंतलां जावंक पुरो कितें जाता? हांवें विचारलें देव दिता गी, हांवें मागिल्लें देव म्हाका आसा करता गी. देवाक कळीत आसा मनशाक कितें जाय जाय, मनशाक कितें जाय जाय आनी मनशान कशें आसा जाय. कालच्या दिसा रेतीर गेल्या कडेन दोग जाण तरणाटे म्हणा लागले फादर, एका हांव रेतीर गेल्लो आनी थंय जायती अजापां जालीं फादर. थंय कांय वर्तें आमकां कांय वर्तें कोण दिसोना पूण अजापां जायतीं जालीं फादर. म्हाका एका कुशींत म्हजो हात दूख आसलो, तो सगळो हात दूख गूण जालो आनी हांव येवन जायतें काम करूंक लागलो. आनी हें कित्याक? त्या वेळार हांवें म्हळें खंयच्या भावार्थान तूं थंय गेलोय? तुवें वयच्या पयल्यान तुवें चिंतलें हो मनीस जायत्या जाणांक गूण करता, हो मनीस जायत्या जाणांचे पिडावळ्यो केल्या, जायते हांवें पळयलां म्हणा लागलो हितूं. कितें? ताणें थंय पडून आशिल्ल्यांक एकल्याक उठयल्लें हाच्या पयलीं हांवें पळयल्लें. त्या देखून तुजो भावार्थ तूं ऑलरेडी नीज करून गेल्लोय जावन आसा. आनी तुवें चिंतलें हांव थंय गेलो जाल्यार गूण जातालो आनी जेजू म्हाका गूण करतालो. आनी त्या देखून जायते अजापां थंय जाल्लीं जावन आसात. त्या अजापांनी मात्र आमी रावचें न्ही. अजापां समजुवन म्हणल्यार बरी जस्ट ए सायन, एक गुर्त, एक निशानी. पूण त्या अजापां जावन आमी मुखार वचूंक जाय. त्या अजापांनीत आमी रावलें जाल्यार आमी थंयत शिरकता. त्या देखून कितें म्हणटा
समजू हांव, इट्स ओन्ली ए सायन पोस्ट म्हणटात पळय, एक जाग्याक वाट दाखोवचे. आनी त्या देखून ही असर्यां, ही अजापां, कितें ते मिराकल्स म्हणटा आमी, ती आमकां जेजूक लागीं व्हरच जाय. जेजू सांगता आमी एक जावन जियोंक आमकां शिकयतात. त्या देखून इसाया प्रवादीच्या ग्रंथांत देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना. देवाक सगळें साध्य जाता. त्या देखून देव थोड्यांक दिता, थोड्यांक दिना म्हणून आमी चिंतलें जाल्यार आमकां मार्काच्या वांजलांत 11 अध्याय 24 वळू कितें म्हणटा, भोव अपुरबाय तरान तें आमकां सांगता. तुवें मागलें तुका मेळटलें म्हणून तुमी सतमंतात जाल्यार तें मेळ्ळांच म्हूण तुमी चिंता. तुमी मेळ्ळांत म्हूण चिंता. आनी तुमी म्हज्या नांवांत जें कितें मागतात तें तुमकां देव दितालो. तें देव दितालो मात्र न्हय, सासव्या कणांतलो बावार्थ तुजे तावन आसोन ह्या दोंगराक वचोन दर्यान पड म्हळ्यार तें पडटलें. कित्याक तो म्हणटा तुजो बावार्थ वयर तूं सतमंताय तें तुका दिवंक शकतलें. पयल्यान पयलें आमी खंयच्या तरान मागता, खंयच्या रितीर आमी मागता. आमचें काळीज मन नितळ करून आमी मागल्या तर खंडीत जावन देव आमकां सगळें दिता. त्या खातीर तो म्हणटा तुजो बावार्थ तूं सतमंताय तर हें तुका मेळटलें म्हणून तें मेळ्ळांच म्हूण चिंत. आनी तुजो बाप जाणा तुका कितें जाय जाय. त्या देखून जायते फुडें आमची प्रार्थना देव आयकना म्हूण आमी चिंतल्या जाल्यार तें आमी चिंतचें, कितें आमचो बावार्थ घडना. आमी जें कितें करूंक चिंता तें आमचें थंय करूंक जायना. कित्याक तसलो बावार्थ आमचें थंय ना तर आमी तें करूंक जायना. म्हजे भावन आनी भयणीनो, त्या प्रमाणे जेजू सांगता परत्या तरान मुखारसून, तूं मागण्याक रावता आसतना तुज्या काळजांत ना भोगसाणें ह्या हेरां वयर कितें द्वेश आसा तर तुवें तो भोगसूंक जाय, तो काण उडोवंक जाय. कित्याक तुवें देवा मुखार संपूर्ण तरान बऱ्या तरान तुजें जिवीत समर्पीत आसतना त्या जिवितांत कितें वायट ना तर तुका तें दितालो. दुसरें आमी पळोवचें जाल्यार तूं मागण्याक रावता आसतना देवाक आर्गां दिवन, देवाचो उपकार बावडून मागण्याक राव. प्रे विदावट सीझींग म्हणा, प्रे विदावट सीझींग. कळमीत नासतना माग. कळमीत नासतना मागतना तुजो देव जें कितें तुका जाय तें तो तुका दितालो. त्या देखून आमी म्हणटा खाकूत ताची केदी वर्ती, बिरमतीचो दर्यो तो. हर एकल्यान मागिल्लें तो दिता. कित्याक ताका तितली बिरमत आसा. ते देखून कळमीत नासता माग. इल्लें जालें म्हाका आनी मुखार मागोवंक देवान म्हाका दिवना, त्या देखून हांव मागीना म्हणून सोडलें जाल्यार जायना. देवाक केदाळां दी जाय, खंयच्या टायमार दी जाय, वेळ काळना. कित्याक आमी मात चिंतचें तें वेळ, पूण देव हर एका घडये ताका सांगता कितें तें करूंक जाय. त्या देखून किर्तनकार म्हणटा ताचो हात मोटवो जावना. तो केदाळय उदार मनाचो आनी उदार मनान तो जायतें बरेंपण हर एक लागीं करता. अशें आसता प्रे विदावट सीझींग. आनी कळमीत नासतना मागचें म्हळ्यार हर एक घडी बरें मागणें तुज्या तोंडांत या तुज्या जिब्यान मात न्ही, तुजें सगळें जिवीत एक मागणें करन गे. सगळ्या जिवितांत जेजूच राज करनासो दी. तुज्या जिवितांत राज करता आसतना तुका जायतें बरेंपण लाभतालें आनी जेजू तें बरेंपण तुका दितालो. आनी मुखारसून आमी पळयलें जाल्यार कितलींशीं जाणां आमी मागता आसतना हेरांक भोगसून मागता. या आमकां देवा दिल्लें बऱ्याक दिलां तें बरेंपण आमी हेरांक करया म्हूण चिंता. जायतीं जाणां म्हाका मात मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण चिंतात. त्या देखून हांवें केदाळ एक सवाल घालचें आसा. आमी मागता आसतना हेरांकीय बरें जावं दी, ताकाय 100 वांट्यांनी बरें कर देवा म्हूण मागोन म्हज्याकी चड ताका मेळत जाल्यार हांव कितें करूंक आसा? म्हाका कितली बेजाराय जावंक आसा, म्हाका पोटान कितलो जाळ पडोंक आसा. कित्याक म्हळ्यार आमकां हेरांनी बरें जावचें पळोवंक इल्लें
बरें बगचें इल्लें उणें. कित्याक हेरांनी तांच्या जिवनांत बरें जाता आसतना आमी संतोशान उडी मारी जाय. आमी संतोशान देवाक आर्गां दी जाय. देवाचो उपकार बावडी जाय. कित्याक ताका तुवें बरें केलें न्ही देवा, ताच्या बदलाक आमी म्हणटा तो तशें जावं दी, वो असो जावं दी, ताका वायट जावं दी. ना, हें अशें आमी मागचें न्हय. त्या खातीर आमी पळयलें जाल्यार आमी एक परत्या बावडटान मागोवंक जाय. दुसरें आमी पळयलें जाल्यार कळमीत नासतना मागोवंक जाय. तिसरें आमी बगसाणें दिवन द्वेश नासतना काळीज मन नितळ कर मागोवंक जाय. चवथें आमी पळयलें जाल्यार स्वार्थान मागचें न्हय, म्हाकाच तें मेळों दी म्हूण मागचें न्हय, ताचे बदलाक हेरांकी बरें जावं दी, हर एकल्याकी बरें जावं दी म्हूण आमी मागचें जावन आसा. पांचवें आमी पळयलें जाल्यार देवाच्या कुशे प्रकार म्हजें प्रार्थना आसा तर खंडीत जावन तें म्हाका मेळ्ळांच म्हूण हांवें पातयेवचें. अकॉर्डिंग टू द वील ऑफ गॉड. पयलें जोवाचें पत्र 5 अध्याय 14वी ओळ आमकां हें बऱ्या तरान सांगता, अकॉर्डिंग टू द वील ऑफ गॉड. आनी ताच्या कुशे प्रमाणें आमचें मागणें आसा तर खंडीत जावन तें आमकां मेळ्ळांच म्हूण तुवें मागच्या आदींच तें तो तुका दितालो. आनी हें आमी समजोन घेवन मागलें जाल्यार देव आमकां केन्ना ती ना म्हणना. जायते जाण म्हणटात हांवें मागलें सगळें म्हाका मेळ्ळें, सगळें म्हाका मेळ्ळें. परकली म्हणा लागली म्हाका देवान जायतें दिलां फादर, म्हाका देवाच्या कृपेन भरच्या खातीर मागा. बॉम्बे रेतेर गेले जाल्यार म्हणटा ती म्हाका देवाच्या कृपेन भरच्या खातीर मागा, म्हाका पवित्र आत्म्याची सगत मेळच्या खातीर मागा. हांवें म्हजें जिवन बऱ्या तरान जियोन जायते जाणां हेरांक बरें करच्याक म्हाका मागा. पळया, म्हाका तें मेळत जाय हें मेळत जाय म्हूण ती मागिना. वस्तू गरज मागाचें न्हू, पूण वस्तू गरज म्हूण आमी वस्तू फाटल्यान धांवल्या तर तें आमकां मेळना. सावळी लिपोवंक म्हूण आमी तें हांगा धांवले जाल्यार सावळी फाटल्यानच येताली. पूण सावळी लिपत जाय तर एका रुखा मळांत वचून रावले तर सावळी ऑटोमॅटिकली लिपता. त्याच प्रमाणे आमच्या जिवनांत आमी असले लौकीक संगतेक लाभून ताच्या फाटल्यान धांवल्यार आमकां तें लाभचें ना. ताचे बदलाक आमकां कितें जाय तें देवाक कळीत आसा. देव त्या प्रमाणे आमकां दितालो, आमचें जिवन सुफळ करतलो आनी आमच्या जिवनांत जायतें बरेंपण तो आमकां हाडटलो. आनी असलें बरेंपण तो हाडटा आसतना आमी कितें करूंक जाय? आमची काळजां संपूर्ण तरान मोवाळायन जेजूक समर्पीत करूंक जाय. तें देखून बार्तिमेयस ताका देवान जेजून बरें केलें तर कित्या खातीर बरें केलें? ताचो भावार्थ वर्थ आसलो आनी तो म्हणूंक लागलो हांव बरो जातालोच आनी हांवें पाटी हांगा भीक मागोवंक येवची गरज आसची ना. त्याच प्रमाणे त्या न्यायकर्ता लागीं वेता ती स्त्री आनी विचारता म्हाका तो न्याय दी, म्हाका तो न्याय दी. तो नितीकर्त बरो फैसल दिवचो न्ही, तो नितीकर्त बरो न्याय दिवचो न्ही जाल्यार तिणें कळमीत नासतना विचारल्या खातीर तो म्हणटा ही हांगा म्हाका दोस्ता, हिचे दोशी उणें जावच्या खातीर म्हणी हांव तें दितलो. आमचो देव तसलो न्ही जाल्यार ताचे कितलेशे वर्त्या मापान मोवाळ आनी दयाळेचो सागोर तो जावन आसा. त्या खातीर तो आमी म्हणटा सगळे वेचीक आत्म्यांक तो पटलोवन धरता. कितले आत्मे हेणें तेणें सिंपम पडल्यार तो पटलोवन धरता. आपल्या रक्तान तो नाणयता. तो कोण म्हूण तो पळयना. पातके गी गातके गी या बरें केल्लो गे वायट केलो सगळ्यांक तो ताच्या रक्तान नाणयता आनी ताच्या कुर्पेशेल्यान तो आमकां नेटयता. हें कितलें अपुरबाय तरान ताचें रक्त मांस आमकां तो खावयता. एक कुटुंब जावन आमकां सांगाता हाडटा आनी तसलो देव आमी विचारिल्लें खंडीत जावन आमकां दिता. पूण ताच्या खुशे प्रमाणे तें आसा तर, ताच्या मांडावळी प्रमाणे तें आसा तर तें तो आमकां दितालो. आनी आमी विचारतनाय कितल्या बऱ्या तरान विचार जाय. कोणा कडेन थोड्यांक एक कॅपॅसिटी आसता काय, ताणें कितेंय विचारन हाडचे इतली कॅपॅसिटी आसा. म्हजे लागीं एकलो तरणाटो आयिल्लो आनी जायतें रीण ताणें केल्लें. तो म्हणूंक लागलो हांवें थोडीं टॅबलेटां काडून आयलां, बळसान काडून आयलां. कित्याक कांय चड उणें जाल्यार सुसायड करचें म्हण चिंतलां. म्हळ्यार सुसायड करचो टॅबलेटां काडून भोंवताय रे म्हळ्यार ताका.
तर तो म्हणा लागलो ना तुझ्या हांगा आसात म्हज्या हाच्या भितर हांवें पिठो दुसरो घाला तो खंयचोय पिठो घालून दी कित्याक तुवें रीण केल्लें त्या वेळार तो म्हणा लागलो हांव जे खेळांत आसलो तें जायतें रीण जालां आनी त्या वेळार ताणें सांगिल्लें एक उतरां आनी की म्हाका एक डायजेस्ट करूंक बारीक कश्ट जाल्यात तो म्हणटा आतां हांव वचोन विचारीन जाल्यार म्हाका जायतें रीण मेळटा तर हांव म्हळ्यार तूं रीण फारीक करूंक जायना म्हूण हांगा धांवन आयलाय वय ते पयलेंचें रीण फारीक करूंक जायना वय जाल्यार परत हांव रीण विचारल्यार ते म्हाका दितात आनी ह्या मनशाक हेच रितीर करून त्या मुल्याक केल्लें जावन आसा रीण दिवचें आनी तो कसो म्हणी ताचे कडेन आसले वस्तू काणगोवचे आनी उपरांत कोणें कोणें ताचे खातीर भरचें आजुनी तो बऱ्यान आसा आतां कामाक वेता पूण ताणें सांगिल्लीं तीं उतरां आतां गेलो जाल्यार म्हाका रीण हाडची कॅपॅसिटी आसा थोड्यांक ती कॅपॅसिटी आसता पूण तसली कॅपॅसिटी आमी चड उत्तेजन ताका दिना कित्याक तस जाल्यार आमी वरांक कोणाचें खाणो न्हू कोणाचें खावंक या कोणाचें मागीर दिता म्हणून तांकांय नगो दिवंक तस जाल्यार आमी हेचें न्ही मिनत कर मिनतेन कितलें तुका मेळटा त्या प्रमाणे मिनत कर आनी तें दाळा मागाणी पळय तुका तें मेळटलें दारार ताच्या मारल्यार दार उगडटलें दार उगडचें तर आमी मारी जाय तर मगाचे न्हू देव आमचें मागणें आयकता गी आनी आमकां त्या प्रमाणे दिता गी या देव आमचें मागणें आयकना आनी आमी मागलें खंयचें तो दिना तो देव केप्पो जाला गी म्हूण आमी थोडे फावटी विचारचें आसा आमचो देव केप्पो जावना कित्याक ताचे कान बरे आयकतात ते आमी प्रवादीच्या ग्रंथांत पळयल्लें जावन आसा आनी जेजू खंय सक्कडी गेलो थंय सक्कडी कोणें कितें विचारलें तें सगळें ताका तो दिता अपुरबाय तरान दिता त्या देखून दुर्लभ जेजू मोगाळ उदार म्हणटा आमी उदार आनी ताची मोवाळाय इतली गुंडायची गी कितलें आमी गुंडाय गेल्यार ती उणी जावची ना त्या देखून आमी म्हणटा मोग कितलो दिल्यार तो उणो जायना पूण तो दिवंक आमकां बऱ्या तरान कळीत ना आनी ताचे थोडे फावटी ताचो दुरुपयोग जाता त्या देखून आमचो मोग थंयत उरता पूण आमचो देव तसो न्ही ताची मोळाय इतली गुंडायची गी कितलो गुंडायक आमी गेल्या जाल्यार कितल्या रुंदायन ताचे दोन आमी पयस गेल्या जाल्यार तो आमकां सोण सोडिना तें जावन आसा ताची काकूट तें जावन आसा ताचें बरेंपण तें जावन आसा ताचें बरेंपण आनी असलो जेजू आमचे सांगात आसतना आमकां कितेंच भियोवची गरज ना त्या देखून हांवें मागल्यार मेळटा गी ना गी म्हळ्यार दुबावांत आमी वेचे नाका म्हणजे कपेलाक जायते जाणां येतात रेतेरे मंदिरांत ती जायते जाणां शुक्राच्या रेतेरेन भाग घेतात पूण तांची एका तरणाट्याक हांव पळयतां कितलेशे तेंपां जावन तो एग्जाम बरोवन आसा 1 या 2 या 3 मार्क्स चड उणे जातात पूण तो रेतेर येवचें सोडिना तो म्हणटा हांव येतालोच हांव देवा लागीं आसतालोच म्हाका ताणें केदाळां दिता त्या वेळार हांव घेतालो त्या देखून आमी थोडे फावटी म्हणच्या गॉड डिलेज बट ही नेवर डिनायज ही डिलेज इन ऑर्डर टू गिव द बेस्ट बऱ्यांतलें बरें तुका दिवच्याक देवान पाटी घालां जावं की पुरो थोड्यांक तें वचोंक निर्मिना ते जाल्यार ती म्हणटात म्हाका वचोंक मेळोना पूण तुका वचोंक मेळ्ळ्यांतलें बरें जालें कित्याक तें जायचें अनाहुतां तातूंत जावन तुका देवान राखलें म्हणटा आसतना वय पयलें म्हाका कळनातलें देवाक हांव दूर जातालो आतां म्हाका कळटा तें म्हाका व्हरनातलें देवान बरें केलें देवाक कळीत आसा म्हज्या मोगाच्या भावा आनी म्हज्या मोगाच्या भयणी म्हज्या मोगाच्या भुरग्या तुका तें कितें दी जाय खंयच्या रिती दी जाय त्यात ते देखून म्हणटा ह्या संवसारी आसलो बापूय एका भुरग्यान ताच्या भुरग्यान मास्टर विचारीत जाल्यार तो इच्छु दिताय सोरोप दिताय फातर दिताय वायट दिताय कितें नाका जाल्यार विकाळ वस्तू दिताय ना एका दोळा तो तुका बरें दिवंक ताका कळीत आसा तर सर्गीचो बाप तुका कितल्या वर्त्या मापान दिवचो ना दरबास्त मापान दितालो पूण तुज्या बावार्थान तुवें विचारूंक जाय तूं जें कितें आसा जेजू सदांच दयाळेचो मोवाळेचो जायतीं जाणां गूण जालीं थोडीं गूण जायनाच गेलीं कित्याक तांचे थंय तो बावार्थ नासलो त्या खातीर जेजू कडेन म्हणटा उण्या बावार्थाचें न्हू कितें खावचें कितें पियोवचें कितें न्हेसचें कितें पांगुरचें म्हण चिंता करिनाकात माथेवाच्या वांजेलांत वापर बायतरान सांगता तें सक्कडी सोदचें अनबावार्थ्यांनी
तुम्ही सदांच पहिले देवाचे राज आनी करा ताची खुशी, आनी हेर सगळें तो तुमकां दितलो. देवाची खुशी कितें ती समजून घेवया. देव आमकां कितें करूंक आपयता तें आमच्या मतीन घेवया, आनी त्या द्वारे देवान दिल्लें सगळें बरेंपण आमी वखाणया. प्रत्येक तरान प्राचीन काळाचे 11 दीस लागीं आयल्यात, आनी ह्या दिसांनी मोगाच्या न्हू देवाक आनीक चड लागीं सरया. त्या देखून हांवें म्हळें मिरेकल्स आर ओन्ली अ सायन. आमी तेत पातयेवन तातूंत रावल्या तर आमी मुखार सून वचोंक जायना. एखाद्या वेळा आमी मिरेकल्स त्या जेजून केल्ले, आनी जेजू हर एक करूंक शकता. जेजू सर्पदतार बाप ताणें तें गरजें म्हणून आमी वयचें न्ही. आमचें आनी ताचें रिलेशनशीप बिल्ड करी जाय. आज आमचो आनी ताचो संबंद बरो करी जाय. संबंद बरें जातना कितेंय तुवें विचारलें तें तुका दितात. कित्याक की म्हळ्यार मोरी येसो देवा कडेन तसो तिचो संबंद वर्तो जावन नासलो. त्या देखून मोरी गर्भे समाज म्हणटा आसतना ती भियेली. त्या दुतान येवन सांगता ती भियेली. कित्याक तिका कशें हें जावचें म्हणलें एक सवाल उदेलें. पूण केन्ना वडव्यान सांगलें पवित्र आत्म्याद्वारे हें जातालें. पवित्र आत्मा तुजेर येतालो, पवित्र आत्मा तुजेर देंवतालो, आनी देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना. लोकाच्या वांजलान आमी पळयलें जाल्यार देवाक असाध्य, नथिंग इज इम्पॉसिबल फॉर गॉड, एवरीथींग पॉसिबल, आय एम पॉसिबल म्हणटा. आनी तशें आसता मोरी माय तें उतर आयकलेंच म्हणा लागली आपले सुमेचे साकान, आय एम द हँडमेड ऑफ द लॉर्ड, बी डन टू मी अकॉर्डिंग टू हिज वर्ड. कसलें कॉन्फिडन्स पळय देवा वयर. जावं दी कितेंय जावन तें देवाच्या पवित्र आत्म्यांत जावन तें जाता तर जावं दी. आनी आमच्या जिवनांत ती आमी देवा वयर व्हरतो भावार्थ आनी बरो वचो दवर मागता आसतना देव आमकां कितें जाय तें दितालोच. त्याच देवाच्या वर्त्या मोगान आमी बरया. देव आमकां आशिर्वादांनी भरता आसतना सगळें बरेंपण आमी आपणाव्या. खुरपेची जर ह्या प्राचीन काळार आमचे वयर देव दी. खुरपेन आमी बरया. आमी देवाक लागीं सरून देवाचो आनी आमचो संबंद भोव मोगाचो आपुरबायेचो जाता आसतना उदार काळीज ताचें आमच्या खातीर जायतें करूंक शकतलें. तर तुमकां सर्वांकी देवाचे आशिर्वाद मागता आसतना बरेंपण मागता आसतना विनोद गंगोळे आनी ताच्या सरकट माग ताणें कसो वावरी आपुरबायेचो जाता आनी जावनूच मुखार वचों दी, आनी की देव तांकां आशिर्वादांनी बरोवन दी. तुमच्या सर्वांचेर देवाचें आशिर्वाद मागता. तसो देव तुमकां सांबाळून दी, तुमकां राखून दी, आनी तुमच्या जिवितांत जायती बरी भलायकी दिवन हर एक तुमी करचे आटे विटे देवाच्या वर्त्या खुशी प्रकार जावच्याक, आनी तुमी जें कितें मागिल्लें देव तुमकां आसा करच्याक तोच पद्दतीन देव आपलें उदारपण आम्हा सर्वांतय दाखोवन दी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.